एशियन गोवा हांच्या GCN ताका किट्स डिस्ट्रिब्युशनचा कार्यक्रम हांगासर आयिल्लो म्हजे बरोबर ब्लायंड क्रिकेट एसोसिएशनाचे चेतन देसाय आनी बाकीच्या सगळ्या तांच्या टिमीक म्हणजे बेस्ट विशीस दिता कित्याक गुजरात नॅशनल लेवलाचेर खेळपाक वता. आमच्या खातीर प्रावड मोमेंट. गोंयचे भुरगे हे सगळे म्हणजे ब्लायंड असले सुद्दां जाल्यार क्रिकेट किंवा बाकीच्या खेळांत फुडें येता. माय बेस्ट विशीस फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. चेतन सर, आयज हांगासर किट डिस्ट्रिब्युशन जालें. जे ब्लायंड क्रिकेटर्स आमचे गोवाक रिप्रेझेंट करतले गुजराताक, तुमी असले आयज तेंच्या वांगडा तुमी उलयल्या, बसल्या, गजाली केल्या, कितें तूं सांगात? हांव ब्लायंड क्रिकेट असोसिएशनाचो अध्यक्ष. ब्लायंड क्रिकेट जवळ जवळ 2018तल्यान हांव तांच्या बरोबर आसा. आज जे किट दिलां, तांकां शूज दिल्या, त्या भायर तांकां ड्रेस दिल्या, हे आमी दिल्या. हांवें, सिद्धेश बाबान, दोतोर लागून ग्रावंडाक लागून खूब मेहनत घेतल्या तांकां प्रॅक्टीस करपाक. सो तांकां आमी तयार केल्या नॅशनल टुर्नामेंटाक जो गुजरात जावपाचो आसा तो. आनी ताका लागून ते हांगा हरवळ्या आतां प्रॅक्टीस करतात. आनी ह्यो सगळ्यो फेसिलिटी तांकां आमी आमच्या परीन जाता तितल्या हातून आमी तांकां मदत करता. खंय आसा ही कॉम्पिटिशन? खंय आसा तुमचें? गुजरात. केन्नाच्यान स्टार्ट? 13 तारखेक ते वता, ट्रेनीन वता. तांचे सगळे तिकीट तांचो खर्च बी तो सगळो आमी करतात. GCA न्हय, तुमी पर्सनली करता? आनी वर्सान वर्स आमी तांकां हेल्प करता. आमी कित्याक हांव तांचो अध्यक्ष, सो ह्या नात्यान तांकां आनी तांचे कडेन म्हजे पयलींच्यान संबंद आसा ब्लायंड क्रिकेट असोसिएशना कडेन, ब्लायंड क्रिकेटरा कडेन. आनी ताका लागून जे म्हजे कडेन कितें जाता तें सगळें सहकार्य हांव तांकां दिता. तुम्ही पळयतात GNH.